येवकार हांव जवाहर सुरवेगायच्यो हेडलायन्स. घराघरांनी पावली मंगलमूर्ती. गोंयकारांचे उमेदीचे चवथीक आरंभ. कोरोनाचे सावट आशिल्ल्यान कार्यावळींक लागली कातर. आनी 4 दीस घालून घेतलो पावस. चवथ करून सोडटलो चिपचिपीत. कांय कडेन 12 आनी 13 वेर पडूं येता घोग्यांनी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयकारांची आयज उमेदीची चवथ. घराघरांनी तशेंच सार्वजनीक स्थळांनी गणपतीचें आगमन जालां. कोरोनाचे फाटभुंयेर सरकारी एसओपी आसातच. ते भायर स्वयंशिस्त बाळगूनय हो उत्सव मनोवचो पडटलो. कोविडाचो खवदळ आसलो तरीकय गोंयकारांनी उमेदीन गणेशाक येवकार दिलो. कांय कडेन यूट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान जाल्यार कांय कडेन पुरोहिताच्या प्रत्यक्ष मार्गदर्शनान तेची प्राणप्रतिश्ठापना केली. घालुया खुशालभरीत खिणांचेर एक नदर. शुक्रारचो दीस भावीक भक्तां खातीर उमेदीचो दीस थारलो. तशे सगळे भक्त वाट पळयतालेच. शुक्रारा श्री गणेशान आगमन केलें. मुख्यमंत्र्याच्या पाळी कुटुंबीच्या घराकडेन दोतोर प्रमोद सावंत आनी ताच्या घरच्यांनी श्रींक येवकार दिलो. भावभक्तीन पुरोहिताच्या मार्गदर्शना खाला आरत आनी पुजा केली. पळोवया ते खीण. चवथीच्यो हांव समेस्त गोंयकारांक म्हज्या सगळ्या भावा भयणीक खूब खूब परबीं दिता. चवथीच्या निमित्तान प्रत्येकाच्या घराघरांतल्यान गणपतीचें पूजन जाता. आज कुटुंबी ह्या गांवांत म्हज्या घरात म्हणजे सगळ्या फॅमिलीच्या सयत गणपतीचें पूजन आज सकाळीं आमी केलें. हांव समेस्त सगळ्या लोकांक परत एकदां गणपतीच्यो खूब शुभेच्छा दिता. सार्वजनीक गणेश उत्सव आनी घरांतलो गणेश उत्सव मोठ्या उत्साहांत ही चवथ मनोवची आनी चवथ मनयता आसतनाय कोविडाचोय प्रोटोकॉल आमी सगळ्यांनी याद दवरचो, कारण ताजेरूय आमकां सगळ्या जाणांक मात करपाचें आसा. निश्चितच हांव गणपती कडेन विनंती करता की गोंय राज्य आनी पुराय देश आनी जग हें कोरोना मुक्त जावचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी त्याच बरोबर गोंयांत 100% आमी फर्स्ट डोस वॅक्सिनेशन पुराय केलें. त्याच बरोबर गोंयच्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता की सेकंड डोस ज्या टायमार 84 डेज पुराय जाल्या उपरांत सगळ्यांनी आपलो दुसरोय डोस घेवचो. जाता तितके बेगीन गोंय राज्य हें आमकां 100% दोनूय डोस घेतलेलें राज्य म्हणून पुराय करपाक डिक्लेअर करपा खातीर मेळचें. सगळ्यांनी जर सहकार्य करीत जाल्यार निश्चितच म्हाका दिसता गोंय राज्य हें 100% वॅक्सिनेशन जाल्लें राज्य म्हणून आमकां पळोवपाक मेळटलें. चवथ ही स्वयंपूर्णतेचो उत्सव आसा आनी निश्चितच म्हाका दिसता ह्या चवथीच्या निमित्तान आमी जेन्ना पळयता की गणपतीची मुर्ती ही सुबक गोंयच्या तांबड्या मातयेंतल्यान आमी तयार केल्ली आसता. चवथीक लागपी सगळे फुलां आसतलीं, फळां आसतलीं, ह्यो सगळ्यो मॅक्झिमम गजाली माटोळीचें सामान आसतलें. हे आमी सातत्यान चवथीक गोंयांतल्यान ह्या भुमीत तयार जाता. निश्चितच गणपती आनी चवथ ही स्वयंपूर्णतेक प्रेरणा दिवपी आसा. आमी आव्हान केलां की समेस्त गोंयकारांक गोंय हें स्वयंपूर्ण करपाचें. म्हाका खात्री आसा चवथीच्या निमित्तान परत एकदां स्वयंपूर्णतेक वाव दितले आनी चवथीच्या निमित्तान परत एकदां म्हणजे गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आमी सगळे जाण एके कडेन येतले. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हो देश आत्मनिर्भर भारत जावचो म्हणून आव्हान केलां. आमी सगळ्यांनी गोंय स्वयंपूर्ण जावन फुडें वयचें. हांव परत एकदां चवथीच्यो सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. देव. हे दिवचल आनी नानोडा वाठारांतले कांय खीण. दिवचल बाजारांतले भौशीक गणपतीक भक्तांनी उमेदीन येवकार दिलो. जाल्यार कांय भक्तांनी गणेश मुर्तीची स्थापना करून पुजारतय केली. कोरोनाचे दीस आसले तरी गणेशाच्या आगमनाची खोशी खंयच कमी जाल्ली दिश्टी पडली ना. भोवतेक सुवातांनी घरचे गणपती 1.5 दिसांच्या मुक्कामाक आसतले. भौशीक गणेश मंडळांच्या निर्णया प्रमाण 1.5 वा 5 दीस गणेश मुक्कामाक उरतलो. आनी हे पणजी वाठारांतले श्री गणेशाचें आगमन आनी त्या उपरांत केल्ली प्राणप्रतिश्ठापना. सालाबादा प्रमाण पणजी पुलीस स्टेशनांत आल्तिन्यावेल्या GRPंत मळ्यांतल्या मारुती मंदिरात तशेंच पणजे गार्डन स्क्वेरा कडेन आनी कदंबा बस स्टँडा कडले हे पळयात काय देखावे. आरत आनी पुजा करून उत्सवाचो उत्साह वाडयलो. आनी ही वास्कोची उमेद. ढोल ताशांच्या गजरात वास्कोकारांनी विद्येचे देवतेक येवकार दिलो. घरातल्या बायलांनी गंध फूल घालून मंगलमूर्ती घरात घेतली आणि शास्त्रशुद्ध पद्धतीन गणरायाची प्राणप्रतिष्ठापना केली.
त्या उपरांत केल्ल्या आरतेन कुटुंबातल्या सगळ्याच जाणां मदीं उमेद हाडली. आणि मडगांवच्या BSNL कार्यालयात फोगाच्या गडगडाट जालें गजाननाचें आगमन. मंगलमुर्ती मोरया म्हणत तांणी शास्त्रशुद्ध पद्दतीन गणपती बसयलोय बी. आनी हो पळयात म्हापशेचो सार्वजनीक गणपती. अंदू हें मंडळ हिरक महोत्सव मनयता. पूण अंदू कोरोनाचें सावट आशिल्ल्यान गर्दी करपी कार्यावळींक तांणी बगल दिल्या. आरती पुजांचेरच भर दवरला. म्हापसा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ यंदा आपलो 60वो म्हणजे हिरक महोत्सवी वर्ष साजरो करता. या कोरोनाच्या महामारीच्या काळात सगळ्या सरकारान दिलेले नियमांचे पालन करीत हो गणेशोत्सव यंदा साजरो जाता. जरी आमचे हिरक महोत्सवी वर्ष असले तरी यंदाचो गणेशोत्सव हो अनंत चतुर्दशी पर्यंत साजरो जातलो. संपूर्ण 10 दिसांचो कार्यक्रम धार्मिक रित्या साजरो केलो वयतलो. सकाळी धार्मिक विधी, त्यानंतर दुपारी 12 वाजता आरती आणि रातच्यो 8 आरती असो हो नित्य नियमान कार्यक्रम जातलो. आमच्या 9व्या दिसा सिद्धिविनायक महापूजा जातली आणि 10व्या दिसा अनंत चतुर्दशी दिसा म्हणजे मर्यादित स्वरूपान उत्तर पूजा झाल्यानंतर या संपूर्ण वहिवाटीप्रमाणे विसर्जन मिरवणूक वयतली. म्हापसा मार्केटांतलो सार्वजनीक गणेशोत्सव कितलींशीं वर्सां जाल्यो बरो भशेन हांगा पुजा करता आनी ह्या वर्सा तांच्यांनी कोविडाची महामारी आशिल्ली त्यांच्या खातीर कमिटीन बरे भशेन हें केल्लें आसा की जे भावीक येता तांकां जे SOP पाळपाक लायिल्ले आसा आनी हांगा गर्दी करपाक दिवंक ना. तशेंच सगळ्या भाविकांक लायनीन सोडिल्ले आसा आनी तांच्यांनी भायर एक हें दवरलें आसा. जे कोण मास्क घालून आसा तांकांच तांच्यांनी फुड्यान घेतले आसा जेणे करून कोविडाची ही जी साथ आसा ती सगळे कडेन पसरची न्हू हाच्या खातीर ह्या मंडळान बरी खबरदारी घेतिल्ली आसा. तशेंच तांचे मागणें आसा की फुडल्या वर्सा ही सगळी महामारी आसा ती वचची आनी तांकां बरे भशेन गणेश चतुर्थी साजरी करपाक मेळची म्हणून. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप गोयेकार. कोरगांवचो गणपती विराजमान जालो. गांवान उमेदीन ताका येवकार दिलो. कोरगांव ते कामुर्ली मेरेन पेडणे म्हालात सगळ्या फामिली भितर उमेद पातळिल्ली. बाळ्ळेच्या भौशीक गणपतीनय भक्तगणा भितर उमेद हाडली. बाळ्ळेकारांनी घरात पुजिल्ल्या गणपतीच्या आरतीत जाल्यार घरातली सगळीं जाणां वांटेकार जाल्लीं. पळयात. शुद्ध स्नानं समर्पयामि श्री महागणाधिपते नमः. गंधोदक स्नानं समर्पयामि श्री महागणाधिपते नमः. श्री महागणाधिपते नमः. शुद्ध पाणी शिंपडायचं त्या श्री महागणाधिपते नमः. गंधोदक स्नानं समर्पयामि श्री महागणाधिपते नमः. शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि. गोवा 365 खातीर दिवचल आनी कोठंबेच्यान महेश गोवेकार, पणजेच्यान इर्शाद शेख, वास्कोच्यान हिरू महाले, म्हापशे आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकार, कोरगांवच्यान संदीप कामोलकार आनी बाळ्ळेच्यान रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आयज मेरेन गोंयचे जायते रस्त्यांचें गोवा 365 स्कॅनिंग केलें. पूण संवसारीक दायज जावन रावल्ल्या ओल्ड गोवाच्या रस्त्याची तीच अवतिकाय जातली हें कोणें सपनांतय चिंतूंक नासलें. पोरण्या गोंयच्या हायवे बायपासाचेर मेळ्या उदकाच्यो तळयोच पळोवपाक मेळटात. कंत्राटदाराचेर खर कारवाय केले बगर रस्ते सुदर्शनात अशें लोकांनी उलोवनय दाखयलें. अवतिकाय ओल्ड गोवाच्या बायपास रस्त्याची. हांगा कुशीकच संवसारीक नामना मेळिल्ली सेंट फ्रांसीस झेवियर्सची पोरणी चर्च पळोवपाक मेळटा. चर्ची कुशीच्या रस्त्याच्योय भयो जाल्यात. इतले फोंड पडल्यात आनी तेवूय पावसांत पडिल्ल्यान चिखलाच्या उदकान भरून रावल्यात. अशा रस्त्यांचेर हांगा येवपी पर्यटकांनी थळाव्यांनी दुचाकी कश्यो चलोवपाच्यो, कशें चलचें होवूय एक प्रश्नच. थळावे हे अवतिकायेचेर तिडकल्यात. आयकात तांची तिडक. Right now I'm in Old Goa near the highway bypass and see the condition of the roads now. There are no roads in all potholes. I don't know what the authorities are doing, especially PWD is not carrying out any work. There are so many incidents. See the people how they are traveling here, how they are driving. And this is monsoon now, still they are not doing any work. And now Old Goa is a World Heritage Site. Despite knowing the fact, the authorities have not been doing any work at the moment. So I request the authorities and the state government to kindly please take up the repair works of this road.
anywhere we go, we only see the potholes, and there are some roads dug, and I don't know why they are delaying the work of road repairs. हा ओल्ड वचन संदेश उलयता आनी काही कितले म्हयने जाले 6 म्हयने जाले हे रस्तो फोडून दवरलेलो आसा आनी हेजेर कॉन्ट्रॅक्टर प्रकाश म्हणून आसा तेजेर कांयच एक्शन घेयना. हेजेर हांव प्रकाशा कडेन कितलोच फावटी हांव इन कन्सल्ट जालो तेजे उलयलो ताका सांगलें की जाता इतलो बेगीन रस्तो कर कित्या खातीर की हांगासर कितलेच जाण लोक पडलेले आसा आनी हांगासर पावस चड पडल्या उपरांत हांगासर हो रस्तो उदकान भरता आनी कांयच कळना लोकांक. आनी लेडीज काही सिनियर सिटीजन आसता कोण तरी चेडवां गाडी चलयता आसतना भरपूर जाण पडलेले आहात. हांवें प्रकाश कॉन्ट्रॅक्टरा हाजे कडेन विचारलेलें की जाता इतलो बेगीन रस्तो करचो म्हणून आनी हेजेर कोणूच एक्शन घेयना. हो तो प्रकाश म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर PWDचो मनीस अपॉयंट केला तेजेर जाता इतली कारवाई जावपाक जाय जाल्यार म्हाका इतले तेजेर हे करचें पडटली जाता इतली आयडिया मागची पडटली. बाबा कितल्या कामान तेणी काम काबार केलें ते लॉकडावनाचेर मीच सांगता म्हणजे हेका सांगलें हांवें मातशें काम केल्या उपरांत जाता इतले बेगीन बेगीन काम कर म्हणून आनी काबार कर म्हणून. हे पळय तुमी पळय दाखय तेका दाखय उदक तुका जाता इतले गव्हर्मेंटा कडेन PWD मिनिस्टरा कडेन मागता हेजेर जाता इतले बेगीन हो रस्तो करपाक. गोवा 365 खातीर ओल्ड गोवा सावन इर्शाद शेख. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. चवथ चालू आसा, उमेद पातळ्ळ्या पूण पावस थारपाचें नांव घेना. आनीक 4 दीस ताणें घालून घेवपाचें थारायलां. गोंयांतल्या कांय सुवातांनी तो घसघसून रकतलो असो अदमासय हवामान खात्यान उक्तायला, खास करून 12 आनी 13 वयर. वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर असो उरो येता. ताचे फुडें वचून तो वराक 60 किलोमीटर असोय जावं येता. तेका लागून 13 आनी 14 तारखेक हवामान बदलपाची शक्यताय आसा. दर्यांत व्हडलीं ल्हारां उसळूं येतात. देखून नुस्तेमारी करप्यांनी ह्या काळात खोल दर्यांत आपले बोटी घालच्यो न्हय, हवामान खात्याची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. कोरोना अजून सरूंक ना, देखून घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी. सगळ्यांक चवथीच्यो सदिच्छा. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.